Yeah. So, sir, as a collector and member regarding Cumeri issue, what issue answer? House Bandurgar, and I am employed in that, so great, big Polani, Dodi Panchati, Melon, Tishi, three Chinese products. But I smell at the Jet Vichar Zarna, and it is the Sonathati Amka Melpachasa, the Azunas government, and the Vichas government, the ID, the Azunti, Puna. So Ajay Vichar Gurpa Kami take this meeting in the Dodi Panchati, 26th of September, and Tetu Kami Jay members as a जेमता सनत मेळपाची आसा तेंका सगळ्यांक आपयलो आनी आपोवन जातरी एक डिसिजन घेतलें की आमी गव्हर्मेंटा कडेन एक मेमोरेंडम दिवपाक जाय कलेक्टराक रेवन्यू मिनिस्टराक आनी सीएमाक सो आयज पयलीं आमी कलेक्टराक मेमोरेंडम दिल्लो आसा आनी जी आमी कमिटी काडलेली तितून आमचे 10 मेंबर्स आसा ती कमिटी आमी फॉर्म केला आनी ही कमिटी घेवन आमी सगळ्यांच्या दारांत वतले आनी आमचो प्रॉब्लम कितें आसा तो सगळ्यांक सांगतले आनी आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की ही आमची सनद मेळपाची आसा ती आमकां बेगिनच्या बेगीन मेळोवन दिवची ना जाल्यार आमकां फुडली स्टेप घेवची पडटली फुडली स्टेप म्हळ्यार आमी चित्ता की हायकोर्टान अपील करतले कित्याक गव्हर्मेंट जर आमकां न्याय दिना जाल्यार आमी फुडली स्टेप हायकोर्टान घेवपाची चिंतला आनी दुसरें म्हळ्यार आमकां आयज कलेक्टरान सुद्दां सांगलां की हाजेर तेमी गव्हर्मेंटाक 2019 रिपोर्ट पावयल्लो आसा आनी तुमी फॉलोअप करा गव्हर्मेंटाक आतां हे लँड इश्यू जे आसा हे जावं कुमेरीचे आसूं किंवां फॉरेस्ट एटॅक आसूं कम्युनिटी फॉरेस्ट एटॅक आसूं हे खरें म्हणल्यार सरकारान इन फास्ट प्रोसेस करून तांकां लँड दिवपाक जाय आसले सो हे आज पर्यंत जायना सरकार आमचो एक पावट फुडें मारपाचो एक पावट फाटी मारता खरें म्हणल्यार लोकांचे लायव्हलीहूड ह्या जाग्याचेर डिपेंड आसा तेंचे सगळे घरचे सगळे जे इन्कम जावं जे खर्च आसा तर ह्या लँडाचे तेंचे सगळे पोट चलता सो हो लँडाचो विशय पयलीं सरकारान जाग्यार घालपाक जाय आसलो पूण हे अजून जावना 2009 पर्यंत हेचो प्रोसेस चाललो सगळो प्रोसेस चाल्लो आसा रायट फ्रॉम द फायलिंग एप्लिकेशन तेजे नंतर कलेक्टरान रिपोर्ट दिला सबमीट केला तेजे नंतर जाला तेंचे फॉर्म फिलअप करून तेंचे सगळे फॉर्म आसता ते फिलअप करून सगळे तेणी ऑथोरायज केल्ली आसा पूण कलेक्टर सेप्टी कलेक्टरान मामल्यान तेजे नंतर एसओटी फॉर्म जाली 2004 ती एसओटी फॉर्म जाल्ली मामलेदार जिल्लो आनी फॉरेस्ट फॉरेस्ट फॉरेस्टाचो एफआयआर कोड सो हेणी ही कमिटी तीनदा त्या गांवान आनी त्या सायटीर प्रत्येक जे कोण कोणा प्लॉट एलोकेट केल्ले तेंची सायटीर वचून तेणी वेरिफिकेशन केलें आनी तेणी रिपोर्ट दिल्लो आसा पळय रेग्युलेशन पर्पज सो आनी हें जें लँड दिल्लें तें 1980 पयलीं दिल्लें फॉरेस्ट कन्झर्वेशन एक्ट येवचे पयलीं आनी तितून मेन्शनय केल्ली आसा रिपोर्टान मेन्शन केल्ली आसा की हांकां ते फायनल रिपोर्ट मामलेदारांनी डेप्युटी कलेक्टरान सायन केले आसा सो हे सगळें मेन्शन केलां आनी तांकां फॉर प्लॉट दिवचे म्हणून ते बरयल्ले आसा सगळें नोटान बरयल्ले आसा रिपोर्टान बरयल्ले आसा सो इतले सगळे प्रोसेस जावन तरी आसतना आजून पर्यंत म्हाका कळना ते कित्याक लागून उरता म्हणून 2009 आनी आयज आमी 2021 पावले तर अजून हे प्रोसेस सरकारकडे मागणी असा की बेगीच्या बेगीन विदीन 30 डेज तुम्ही हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो ना जाल्यार एक आमकां सेकंड ऑप्शन लिगल मॅटर आमी घेतले हायकोर्टान पेटिशन फायल घेतले सपोज ना थंय तरी हे प्रॉब्लम असले आमी फाल्यां हे सगळे लोकांक 343 लोक जे आसा सगळ्यांक घेवन आमी आमकां आमकां आंदोलन करचें पडटलें सो ताका लागून आमी मागता सरकारा कडेन आमकां हे आंदोलन बिलन करपाची पांय हाडनाका आमचे हे काम करता आनी सिंपल आसा हितून एक पोझिशन आमचे सरकारान काडले न्ही तांकां सनद दिवचे म्हणून ते हो पॉलिसी सॉल्व जाता आनी कांयच ना सो हे ते सगळ्यांनी बेगीच्या बेगीन करचे आमची मागणी